बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो दिनवाशी काळजान देवान केल्ले उपकार नियाळण आणि ह्या आराधनाद्वारे आपले सगळे जिवीत आणि आयच्या दिसाच्या सर्व कामांनी सोमिया जेजूची कृपा जोडूंक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. जो अंसवांचेर अध्याय 16 वाक्य 20 आणि 3 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 23 सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नावी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तें तो तुमकां दितलो. मोय मोगाचनो असल्या बरोबरशान सोमी आयच्या दिसा आमकां बळवंत करता आसतना सोमयाची स्तुती करच्याक आनी ताका आयच्या दिसाचें सगळें आमचें जिवीत, सगळीं आमची योजना, सगळीं आमची कामां, सगळें आमचें जिवीत पयलीं समर्पणच्याक आमच्या सोमयाक आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोनासच्या दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेतांतम कारक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेतांतम कारक्षा. सर्गी सो देव तू आमकां मेळोंक आयला. देवपण लिपोन तुवें उंड्याचें रूप घेतला. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान बर तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेतांतम कारक्षा. जिणयेचे सुख तुका सांगोंक आयल्या. तुजे तावन बुजवून आशेन हांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपारली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेतांतम कारक्षा. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनाशा. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेतांतम कारक्षा. सक्रामेतांतम कारक्षा.
Sacramenta tam karakcha. Hallelujah, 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 hallelujah. पवित्र करो कमी आईला तुझ्या करू पेन बळवून संचार तुझ्या संगत पणान दैर अपनावच्या हरी एक रीती आमच्या कष्टा कांतानी तुझं संगत सुरच्या आईच्या दिवसा सकाळच्या वक्ता तुमचे संस्कार आम्ही असाव तुला आम्ही आराधना करता वर्गा देता तुझी स्तुती करता हालेलुया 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 हालेलुया. आता तुम्ही दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तो वळ तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागचो काडन व्हरूंक शकचो ना म्हणल्या उतरांनी आपल्या अपोस्तलांक धैर्य दिलेल्या आनी तांच्या काळजांनी बरवसो जागयलेल्या मोगळा जेजू ह्या वर्थ्या बागी दिसा तुजेशी आमी आयल्या तुझी स्तुती गाताव आनी तुका वाखणताव हर एक रितीन आयच्या दिसा हो दीस पळोवचे भाग आनी ह्या दिसा आमचे क्रिस्ती वावडती जिविताचे पैन धरून वर्षाक तुवें दिलेलो अवकाश नियाळ्ळ तुजी स्तुती गावंक आमी हांगासर आसाव आनी ताचे बराबर ही आराधना द्वारी आमच्या जिवितांत गरजचे कुरपे बेसाव दैविक सकत आनी जिणये बोळ जोडच्याक तुजे सरशेन आमी आयल्याव मोगळा जेजू तूं आमच्या जिविताचो दातार हर एक रितीन आमची जिणी बळवंत करचो आमचो सोडवणदार आमकां हर एका रितीनी आमच्या कुडींत अथम्यांत आनी हर एक आमच्या जिविताच्या संदांनी जीव बरसो तूं जिविताचो धनी बापाच्या कुशे प्रकार तुझ्या संसारी येण्या द्वारी बचावेसो बरवसो जागयलोय आनी ह्या द्वारी मनशा कुळाक सदांच देव बळवंत करता आनी आशिर्वादांनी भरता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें मोगळा सोमया तुज्या येण्यान संवसारार सर्गी बापान येवजिल्ल्या शांत समाधानाचे उगम जाले आनी त्या संगतीनी पातयेल्ल्यांक हर एकल्याक आपल्या जिवितांत तुज्या मोगाची रूच लाभली आनी ताचे बराबर जिणी बरवशाची जावन उदेली आज हे आराधन करूंक हांव आयलां आसा म्हज्या जिवितांत परत तुजो मोग आनी संगत तूं पाठयता आसतना त्या संगतपणाक लक्ती जावन म्हजी जिणी सदांच तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोवच्याक म्हाका तूं कृपा दी मोगळा सोमया तूं निरंतरी तुजो संगत आपोस्तलांक पाठोवन आसलोय आनी सर्गार सोडून वेच्या पयलें परत त्या संगतपणान तांणी जिणी जियोवच्याक तुझ्या गैरहजरेंत सदांच आत्म्यांत तूं मजतदारा बाबतीन सदांच बोळ आनी सकत पाठयताय म्हणलें पातयेवन जियोवच्याक तांकां समजणी दिली आज म्हज्या जिवितांत ह्या जिवितांत हर एक रितीन आयच्या दिसा सगळी योजना हाती घेवच्या वेळार म्हजें कामां दिसपडटी कितें आसात म्हजें काम कितें आसा म्हजी जबाबदारी कितें आसा ती करच्या वेळार तुझे दावनो ती सकत जोडूंक हांव आयलां सोमया कीर्तन 40:7 वाक्य 1-2 Psalm 47 verses 1 and 2 समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा कित्याक महोन्नत सर्वेस्पर भयंकर सगळे पृथ्वेचो वरतो रायतो पळय सोमया जेजू कीर्तनकारान आज उसारलेले ह्या मनोभावान तुझी स्तुती हांव गाता
तुका हांव वाकणता आनी तुज्या नांवाची महिमा परगडता. कित्याक आज म्हजें जिवीत संतोषाचें जावन आसा. हांगासर हर एक संगती म्हाका वदकसून तुवें म्हजी जिणी बळवंत केल्या आयज जाल्यार ती तुजी कृपा, तो तुजो संगात आनी तें तुजें आशिर्वाद. मोगळा सुमया ह्या वक्ता तुजी स्तुती गावन हांव गीत गाता. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. दैवी गायना बुकांत गीत संख्या B66 पेज 72. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी उठा उठा, प्रजा राजानो सांगता येया. जनांगानो सगळी उठा उठा, प्रजा राजानो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा, दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा, दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. कित्या म्हळ्यार सोमी जेजू कोर आमचे संगी जिवंत आसा. होसाना होसाना हालेलुया, होसाना होसाना हालेलुया, होसाना होसाना हालेलुया, हालेलुया आमेन. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या, ताका कशें फारीक करिता. जायते सगळे उपकार ताणे आमकां केल्या, ताका कशें फारीक करिता. अर्ग होगळा बलिदान ताका दिव्या, हेच ताका मान भोवता. अर्ग होगळा बलिदान ताका दिव्या, हेच ताका मान भोवता. जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा, ताचे वरी देव कोणी ना. आदी तसो आता तो फुडें येवंक आसो तो, ताचे बरी मोवाळ आनी दयाळ देव हेर कोणी ना. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. समेस्त राष्ट्रानो ताळयो पेटा, उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा. जनांगानो सगळी उठा उठा, प्रजा राजानो सांगता येया. लाना वोडा सगळी ताळयो पेटा, दुबळी इंग्रेसर गीतां गाया. कित्या म्हळ्यार स्वामी जेजू कोर आमचे संगी जिवंत आसा. होसाना होसाना हालेलुया, होसाना होसाना हालेलुया, होसाना होसाना हालेलुया, हालेलुया आमेन. फोटे नावा फोटून पडना, ताच्यो पासवण्यो तो पाळता. देव तो फोटे नावा फोटून पडना, ताच्यो पासवण्यो तो पाळटा. ताची महत् कार्यां आमच्यान आटपूंक जायना, ताच्या मोगाक अंत्यस ना.
ताची महत् कार्य आमच्या आटोपूंक जायना ताच्या मोगाक अंत्यस ना पृथ्वीच्या शेकान शेक ताका गाजोया गितार नादा गितार रसूया धुता संगी सुमधुर गीता गाव्या थकन असता निरंतरी ताच्या मन स्तुती करया समेस्ता सानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा समेस्ता सानो तळयो पेटा उल्हासाचे बोबीन जय जयकार करा जनांगनो सगळी उठा उठा प्रजारा जानो सांगता येया लाना वोडा सगळी तळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीता गाया गीता मोड्या सोमी जेजू कोरस आमचे संगी जिवंत आसा होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया होजाना होजाना हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया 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 जोरदार स्तुती हालेलुया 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 आम्ही तुझी स्तुती करता तुझ्या हालेलुया हालेलुया आमची जिने बळवून संवत्सर तुझे इशारे दिले तुझे संस्मरणी दिलाय तुझे एक सकत आमच्या जीवितार पटविलाय बऱ्या भलाय खेद आमकां सांभाळून आम्ही बळवून संवत्सर तुझे कृपा आमकां दिताय हालेलुया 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 मोगळा जेजू तुझ्या जिवंतपणान तुवें कंगाल सल्ली भिरांतेन भरलेली आपोस्तलांची काळजां मनां परत उल्हासीत केली आणि हर एक रितीन तुझ्या हाजीरपणाचे धैर्य तांच्या जिवितान भरले आणि ह्या मरेफात परत तुझ्या हाजीरपणान तांची जिणी जिवाड करसो एक अवकाश तुवें तांकां दिलो इसोमिया परत आणि परत तुझ्या कष्टा मरणा विशीं नियाळ तुझ्या संवसारी मिसावा वेळार तुवें दिल्लोय जाल्यार त्या विशीं समजोणी आपणावंक आनी तयाराय करूंक ते सकोंक नांत मनशास्कत कांय ते आसले तुझे संगी आसले तरी संवसारी चिंतपाचे संवसारी आशा अभिलाशेंत ते आसले केवळ संवसारी चिंतनारी तुझ्या हाजीरपणाचे अंतस्थ ते समजून घेवंक आपल्या मोतींत काळजांत चिंता पाठवून आसले सुमिया आता तुझ्या जिवंतपणाद्वारे परत आणि परत तांच्या जिवितांत दिश्टीक पडोवन तांच्या जिवितांत प्रवेश जावन तुवें हर एक रितीन तांच्या काळजां मनांतले तांच्या सगळ्या जिवितांतले भेंबिरांत काडचे प्रयत्न केले निरंतरी दिश्टीक पडोवन तूं जिवंत आसाय करूच जिवन चलाय आणि हर एक रितीन तांचे संगीत तूं समखताय म्हणलें तुवें तांच्या जिवितांत दाखोवन दिलें सुमिया आणि सबार फावटी दिश्टीक पडल्या उपरांत तांच्या जिवितांत तो बरोवसो तांणी परत जिवाळ केलो आता सुमिया तूं सर्गार सोडून वेच्या पयले त्याच रितीन तांची मनां परत कंगाल जायन जावच्याक बेजारायन बरान जावच्याक आनी आपल्या संवसारी चिंतपांक पाटी वचना जावच्याक
फाटल्या 12 दिसांत हांव न्हू तुवें ती दिल्ली शिकोवन आमी नियाळना साव ती समजणी तुवें दिली आनी थंयसर मजतदाराक तूं पाठयतलोय आनी त्या मजतदाराद्वारे तांच्या जिवितांत तें दैवीक हाजीरपण तुज्या मोगाचें हाजीरपण तांच्या जिवितांत सदांच आसतलें म्हणलें तुवें स्पश्ट केलें. कितें मोगाप तांच्या जिवितांत तुज्या कुर्सा बळणा वेळार उदेडलें तें परत उदेना जावच्याक तांचे संगी रावून तुवें तांकां खरी एका संगतीचें विवरण दिलें. खरी एका रितीने तुजी गैर हाजरी तांच्या जिवितांत जाता आसतना तांणी कंगाल जायना जावच्याक भिरांतेन बराना जावच्याक बगार भरपूर मापान तें आत्मीक हाजीरपण आपल्या जिवितांत अनुभव करीशें तुवें तांकां समजणी दिली. सोम्या तुमी दुखेस्त आसतल्यात तो व्हड संवसार कुशाल बरीत आसतलो म्हणल्यार उतरांनी संवसारी जिविताची चाल समकण आनी तुजेर आदारीत जावन जियेल्ल्या जिविताची चाल समकणेंत फरक आसा आनी हो फरक कितें आसा म्हणलें तुवें त्या अपोस्तलांक स्पश्ट केलें. आनी आज म्हाका हें आराधन करतल्या आनी हरी एक रितीन म्हजी क्रिस्ती बाबार्थी जिवीत जियेतेल्या व्यक्तीक तूं स्पश्ट करताय. सोम्या तुजेर आदारीत जावन जियेता आसतना जिविताची पंथावना जिविताचे कश्ट दुख म्हाका भिरांतेन बराशें करतात बेजरायेचें करतात निराशेचें करतात आनी सबार पावटी बरवसो सांचे तसली परिस्थिती उपजायतात. मनशां आसकत काय ती सुमया ती सबार पावटी संवसारी संगतीक आशिल्ल्यांत संवसारी संगतींची कुशालकाय म्हज्या जिवितांत जोडूंक निर्धार घेतिल्ल्या वेळार उदेता आनी त्या खातीर हांव कंगाल जाता भिरांतेन भरता आनी तुज्या तावन लाभचें तें पवित्रपण ती बावार्थची जिणी आनी ती दैवीक सकत आपणावन म्हजी जिणी बळवंत करूंक हांव सुकतां. सोम्या आज तुजें हांव लाभचें पवित्रपण आनी तुजो सांगात निरंतरी म्हजें जिवीत बरवशाचें करता म्हणलें आनी म्हज्या जिविताची पंथावना फूड करूंक धैर्य दिता म्हणलें तूं हाच्या वांजेलांत स्पश्ट करता आसतना म्हाका तुज्या विंगेंत दवर म्हाका तुज्या कुरपेन बर म्हाका ती दैवीक सकत लाभय सदांच तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोवचें भाग तुवें म्हाका फावो केलाय आसता. आयच्या ह्या सकाळच्या वक्ता म्हजी जिणी नियाळटा आसतना मोगळ्या सोम्या जेजू तुवें म्हाका दिलोलो हो क्रिस्ती बाबार्थ हांव नियाळटां. पवित्र सभेच्या शिकवणेन आनी नियाळांनी पवित्र सभेच्या मणयाऱ्यांत हांव न्हू पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मारिफात लाभच्या संदेशांनी तुवें म्हज्या जिणी बदलापाक जिणी बावार्थान बळवंत करच्याक दिवच्या सर्व इशारांक कान दिवंक आनी तुजे सक्तीन भरोवन म्हज्या जिणयेंत बदलावण हाडूंक म्हाका कृपा दी. सबार फावटी पवित्र सभेच्या मुखेल्या मारिफात जिणी बदलापाक आनी जिणये पंथावना फूड करच्याक दिल्ली समजणी घेवंक म्हजी जिणी जायत्या मापान संवसारी चिंतनाक मेतेर जाल्ली हांवें केल्या. सोम्या पथकांक वळख जलावणेपणाक अस्कत काय किडें कर दिला आनी त्या द्वारी तुवें दिवची हरी एक रितीन त्या पवित्र पुस्तकांतली शिकवण त्या दैवीक उतरांचो नियाळ करता आसतना लाभचो तो संदेश म्हज्या जिवितांत आठवंक नियाळ करूंक आनी जिविताक लागू करून म्हजी जिणी त्या प्रमाणे जियोवंक हांव चुकलां. सोम्या आज त्या कृपेन म्हाका बर म्हूण हांव तुजे लागीं मागतां. सदांच आपोस्तलां सगळीं तुज्या जिवंतपणा उपरांत तांच्या मेठांनी तूं समकलय तांकां बळवंत केलें तांकां धैर्य दिलें हांवूच तो भिये नाकात म्हणल्या उतरांनी तांच्या जिवितांत बरवसो जागयलोय आनी शांती समाधानाचें हातेर तांकां केलें. तेंच धैर्य घेवन त्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन त्या अपोस्तलांनी मोगळा जेजू कितेंच जिवाची पर्वा करिनासतना आपल्या जिवितांत हांव तुजें नांव परगटलें. तो बावार्थ लोकांक दिलो
आनी हर एक रितीन तांच्या जिवितांत बरोवशाचे किरणां जावच्याक अवकाश कर दिलो. आज म्हजें हें भावार्थी जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप वयसुमिया, पूण सबार रितीनी मनशां आसकत कांयक तें वळख जाता. मनशां उणेपणाच्या संगतींनी तें मेतेर जाता. थोड्या फावटी थंयसरच तें उरता सुमिया. तें वयर येवन तुजेच दिश्ट लावन तुज्या त्या पवित्रपणांत मेळोवन जियोंक तें सुकता सुमिया. आज तें आसकत काय, आज त्या उणेपणांत तुजी दैवीक सकत भर सोमिया. तुजी कृपा ती म्हज्या जिविताच्या हर एका उणेपणाच्या संगतींनी भर सोमिया. हर एक रितीन आपोस्तलां बरी म्हजी जिणी बळवंत जावच्याक दिसपडते तुवें दिवचे इशारे, दिसपडते तुवें दिवचो संदेश, दिसपडते तुवें दिवचें देवाचें उतर घेवन म्हजी जिणी पवित्र करूंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर. शिसांक तुजें गैरहाजीरपण दुखेस्त करतलें, पूण ती बेजाराय हर एक रितीन तांच्या जिवितांत तावन बेगीनच नाश जातली आनी तांची जिणी संतोषाची जावन बदलतली. आनी तो संतोष कोणूच काडून व्हरूंक शकचो ना म्हणलो बरोवसो तांकां दिलोय. आज म्हज्या जिवितांत तुजे तावन लाभचो कोणूच व्हरूंक सकना तसलो संतोष, ती दादोसकाय, ती कृपा म्हज्या जिवितांत लाभय सुमिया. संवसारी असकत काय, संवसारी कुशालकाय त्यो संगती वर्ता करें, पूण ते व्हरूंक सोडिन जावच्याक म्हज्या कुडींत तुजें बोळ पाठय. म्हज्या जिवितांत तुजी कृपा लाभय. मोगळ भावन आनी भयणीनो, ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सुमी आमकां बळवंत करता. आमचो सुमी आमची जिणी बळवंत करून सदांच ताज्या आशिर्वादांनी जियोवच्याक आपयता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत सोम्या तुज्या पांयां तळा बरोवसो दवरन हांव आयलां. दैवी गायना बुकांत गीत संको E41 पेज 131. सोम्या तुझ्या पायांतळा बरवसो दवरना वायला. सर्वय काळी तुझी स्तुती करूं काशेता. दुनिया म्हज्या सडवंदार पैसा तुझे दी तू म्हाका. उर्सातावून उरपा तुझी वाळे म्हूण मागता. तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. तुझे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा. बेसावासो शिव सर्गीतावन देवून येता. बेसावासो शिव सर्गीतावन देवून येता. पोवी तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. पोवी तुझे उतर दिसपडते प्रेरण दिता. उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता. उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता. सुडका दिवच्या देवात सर्वांके करच्या. कलवारी दोंगरा कुर्सा सोम्या तू कळलो. मनशा कोळा पासो सोम्या कोणे धावन कुर्सा पय. कलतो जाव पातकी मनशांचे मरण मेलो. तुझो मोग सोमिया सदा काळावणी आळता. तुझो मोग सोमिया सदा काळावणी आळता. साक्रिफीस तो तुझो काळजान जगन दवरता. साक्रिफीस तो तुझो काळजान जगन दवरता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुझो भावुडता. ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुझो भावुडता.
दिंभेर पडून तुका नमस्कार करता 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 आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजर्गां दितात प्रत्येक रितीन आयव्ही क्वार्टर्स तशेंच जेरोम डेसा मॅक्सिम मोरेस मुल्की वेलंकनी डिसोजा कुवेट प्रीती डिसोजा ह्या आमच्या भाव भयणींक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता विविध रितीन देवाचे मिस्तार आशिर्वादां तांच्या जिविताचेर मागता काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक आजर्गां दितात 28th wedding anniversary Stephen and Cynthia and praying for special intentions of Siona D'Souza 40th wedding anniversary Juliana Frederick D'Souza Balkunche काजराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक अर्गां दितात क्लॉड आणि जुलियट डिसोजा 12th wedding anniversary अविना and अरुण सिक्वेरा मुडबेळे ह्या आमच्या भाव भयणींक तांच्या कुटुंबांत देवान फाव केलेल्या कुटुंबा जिविता पसोत ती देवाक अर्गां दितात आसतना तांकां काजराच्या वार्षिकोत्सवाचे शुभाशय आमी पाठयता देवाच्यो संगात देवाची कृपा तांच्या कुटुंबांत आशेता जिवितांतले हेर सबार आशिर्वादां पसो देवाक आजर्गां दितात प्रत्येक रितीन मौली पिंटो आनी कुटुंब वो मंजूर तावन अरुण उमेश केंचना केरे तावन प्रेमा ज्योती बेन्नीस दैवीक आकुळतीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता रुही लोबो देवाक अर्गां दिता ऑलिवर अनिता डिसोजा किरें देवाक अर्गां दिता लविना पेरेरा बचपे देवाक अर्गां दिता रायनी फेर्नांडीस शिर्सी देवाक अर्गां दिता फातिमा फेर्नांडीस मुंबई जिवितांत जिणी मुखारसून व्हरता आसतना सक्रामेंतांतले जेजू आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रामेंतांतले जेजू मुखार दवरता बऱ्या भलायके पसून अनिता तावरो वडाला तावन वैयक्तीक इराद्या पसून ऑर्लिन आनी ऑल्वेटा डिसोजा किरें एक बरी सैरीक मेळच्या पसून आपल्या दुवेक बरी सैरीक मेळच्या पसून देवाचो आदार मागता विक्टर ब्रॅक्स तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन आमी दैवीक कुटुंबा पसोत मागता विशेष करून कुटुंबांनी ती सोडदोड ती शांती समाधान रास करच्याक विशेष करून ह्या म्हयन्यांत आमी मागता आमच्या अंतरलेल्या भाव भयणींक ससनास विशो मागोवन आज उडास काडटात प्रत्येक रितीन सोलो बर्जॉय जोसेफ केटिंजान कुवेट बाय इसाबेला ऑल सोल्स in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family Goa. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Lillian Anthony Vasidakate by Joel D'Souza. Soul of Assist D'Souza Urva by Joel D'Souza. Month's mind remembrance for Father Pius Desa by Tellis family. Soul of Ignatius Rodriguez Sastan on his birth remembrance by Rita Rodriguez. 7th death anniversary Sheikh Ibrahim by Rina Mendonça and Arun D'Souza. Departed souls of all family members by Apolline Pinto Ferrar. Soul of Edward Lewis and Jerome Lewis Kemman by Anil Lewis and family. Departed souls of all family members by Oliver Anita D'Souza Kire. Soul of Joseph Alex and Regina Alice Fernandez Mulki by Lily Fernandez. Soul of Charles Coutinho by Ruben Coutinho. Soul of Leo and Agnes Machado and family members Bombay by Xavier Machado. Souls in Purgatory by Peter and Priscilla. Soul of Domingue Miranda by Monica Miranda. Soul of Natalia Rodriguez by Shaila and Navin Lobo. Souls in Purgatory by Anita Reshma D'Souza. Soul of Francis Alex D'Souza by Sobin D'Souza. Soul of Lucy Crasta Permude by Sonia Jyoti Fernandez. Departed souls of all family members by Victoria Dias Trasi. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा आमची जिणी बळवंत जावच्याक आमची जिणी सुमयाच्या कृपेन भरच्याक दिवी मोडया सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया.
ಗೀತ್ ನಂಬರ್ A29 A29. सर्व आम्ही सांगात मेळ्या दुनिया देवा करगान दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगला बरी काळजान आमी गाव्या येया तुम्ही सोमेस्तानो स्तुती करया रस्ताराची येया तुम्ही सोमेस्तानो सगळी गाव्या आमी धन्या देवाची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावांनो आणि भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मेसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी संगाता जमल्या आसता प्रत्येक रितीन आयच्या वांजेलाच्या वाचपा मारिफात जेजू आपोस्तलांक धैर्य दिता. तांचें जिवीत ताच्या गैर हाजरे वरवीं बेजारायचें जातलें भिरांतेन भरतलें पूण हर एक रितीन तो वेळ बेगीनच पाशार जातलो आनी तांच्या जिवितांत तो संतोष लाभतलो म्हणलें तो स्पश्ट करता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताच्या हर एका सन्निवेशांनी सबार पंथावन आमकां उदेताना कश्टांनी आमी अडसताना जिविता वाट थोड्या फावटी सुगम ना तसली परिस्थिती उदेत आसतना आमी बेजारायन भरताव कंगाल जाताव आनी त्या वेळार संवसारी दृश्टेन कितें आमकां सुशेग दिता कितें आमकां संतोष दिता कितें आमकां धैर्य दिता म्हणलें चिंतून त्या संगतींक सोदूंक आमी वेताव. आज सोमी आमकां ताचें ताव लाभचें निरंतरी बाळचें हर एक रितीन आमच्या जिवितांत हांव कोणूच काडन व्हरूंक सकना तसलो संतोष आनी समाधान आमकां दिता म्हणलें भासयता आसतना सबार फावटी संवसारी संगतींक मेतेर जाल्ली आमची जिणी जियेल्ल्याक सर्व सुखीन सोवडास काडया आनी हे मीस फावो ते बरी भेटोवच्याक आमचें काळीज आनी मोन आयतें करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां सांवकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुक्सून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर Krista kakut Somia kakut Somia kakut प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणावरवी आमच्या गायल्ल्या सैबाक तूं वखद लायताय आनी ते नवें करून सासनाच्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उजव्याक महिमेन बसलेल्या ह्या आमच्या सोडवणदाराक एकवटून आमी जियेचें कर आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक पवित्र स्नानान तुजें भुरगीं जाल्ल्यांक अमर आनी सुखाभरीत जिविताक उठय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप अशें आसता एक राती दर्शना मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें भिये नाका उलय वगोरवा नाका हांव तुजे सांगाता आसां
आनी कोणाच्यानी तुका बाधा करूंक तांगचें ना, कित्याक म्हजे म्हणले साबार जण ह्या शहरांत आसात. अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतालो. पूण गाल्लियो आखायांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगता मेळून पावलाचेर उपराटले आनी ताका धर्न नितिसालाक ओंडवून गेले. ते म्हणाले, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ल्या रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गाल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो, जुदेवानो, खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो आसलो. पूण हे शब्दांक, नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंद जाल्ले सवाल जाल्ले निमतें तुमीच तें इत्यार्थ करून घेया. तसल्या संगतींनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. अशें ताणें तांकां नितिसालांतलें भायर केलें. तो वळ तांणी सगळ्यांनी मेळून सोस्तेनेसाक सिनागोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितिसाला मुखारच ताका पपायलो. तरी पूण गाल्लियोन ह्या खंयच्यायकी लक्ष दिली ना. पावल आनीकी साबार दीस कोरिंतांतच रावलो. उपरांत भावांक आदेवस म्हणून प्रिसिल्ला आनी आक्विला सांगता तारून धरून सिरियाक गेलो. केंकरे पावतस ताणें आपल्या माथ्याचे केंस तासयले, कित्याक तशी ताची आंगवण आसली. देवाचें उतर. देवाचे ओडपकार. श्लोक. आमचो देव आख्या पृथ्वीचो राजा, आमचो देव आख्या पृथ्वीचो राजा. समेज परजानो ताळयो पेटा, बोबाट मारून देवाक जैतां गीत गाया. अत्युन्नत देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक अख्ख्या पृथ्वीचो अदीक व्हरतो राजा तो. श्लोक. आमचो देव आख्या पृथ्वीचो राजा. परजांक आमच्या आदीन ताणें केल्यांत, हेर जातीच्यांक आमच्या पांयां तळाक घाल्यांत. आमचें दायज ताणेंच आमकां विंचून दिलां. हें व्हडपण जाकोबाक आपल्या अपरमीत मोगान ताणें फावो केलां. श्लोक. आमचो देव आख्या पृथ्वीचो राजा. संतोशाच्या उद्गारा मदें देव सर्गार चडटा. तुतुरीच्या नादान सर्वेस्पर चडत वता. आमच्या देवाक वंदिया, ताका वाकणा. आमच्या रायाक हरसिया, ताका वाकणा. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. क्रिस्तान कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपल्या महिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडून येवंक आसलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सुवां प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका आसूं. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कार रडतल्यात, पूण तवळ संवसार खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारांत एक मनीस जल्मालो म्हणल्यार संतोशान आपणे सोसल्ल्या
कश्टांचो तिका उगडास उराना तुमचे विशांती तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तो व्हड तुमची काळजां संतोशान भरतली तो संतोश कोणूच तुमचे लागचो काडन व्हरूंक शकचो ना तो दीस येतच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचें नात देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता गीत नंबर C32 C32 म्हाका सोपून दिता तुज्या हातां सोम्या स्वीकार करतो म्हाका मोगा म्हज्या दन्या हर एक म्हजो हावा भेटोवन दिता सर्वस म्हजें तुका मोगा समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसे दावा सर्वेस्पोर म्हणून घे सर्वेस्पर आमच्या देवा तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायन मानून घे तुवें आमकां फावो केल्या आनी ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणणी वरत्या दबाज्यान आमी करचे कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायक पावलो देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गाणी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या आवडासा करात बाबतसो गुट परगटुया सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो हांवें भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उडो आनी सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पदजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव हांव कुंवार मरिये देवाची माये संगाती भगवान सुसेतीचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळडेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्वांकांतांतलीं वाटय राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुवें भितर म्हजे वतीन येवचें म्हाका फावो ना देवत्रान तुज्या वतनान भलायकी म्हाका भलायकी मेळटली गीत नंबर D41 D41 तुका सेवच्या काळीजे अत्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या दादोस तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिक इष्ट प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिक इष्ट प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा दयाळायन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळायन आमकां सदांच सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, sommiac आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 sommiac आमी अर्गां दिवया. Alleluia. Somi amso sodvandar sada samso buzvanda. Somi amso sodvanda sada samso buzvanda. Raktam kar ek disa dimta sovada. Raktam kar ek disa dimta sovada. Alleluia, Alleluia, sommiac आमी अर्गां दिवया. Alleluia, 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 sommiac आमी अर्गां दिवया. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपर्यंतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वताचो तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथ पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार. तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो. मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचे न्हू पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या. आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देंवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्या उडासरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस. मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैविकलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडला. वय सगळ्यांची वाहनां सगळ्यांचे पैण दैविकलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरां दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचे न्हू मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत तुमी वेळ करनी येवयेत. 9 वरां येवयेत. राती जेवणाची वेलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचे न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादां घेवन येता तो पवित्र आत्मा. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचे न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करता. Canvas painted by him. A unique, special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions.
So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.